like, subscribe and get notified. The proceedings of the scheduled Gram Sabha in Asolda village came to an abrupt halt today after the Panchayat secretary failed to forward the resolution adopted in a special Gram Sabha held last year opposing the proposed coal jetty project. The disruption has deepened villagers' frustration over what they describe as a bypass of their democratic mandate. हांव असोल्ड्या आनी असोल्ड्या विलेज पंचायतीची ग्रामसभा आसलेली ही आज बोवाळ जावन मदींच बंद करपाक पडली आनी हेचे फाटलें कारण म्हणल्यार गेल्या त्या वर्साक एक स्पेशल ग्रामसभा अरेंज केल्ली आनी ते ग्रामसभेक लोकांनी चळवणा ह्या भागांक कोळसो नाका हांगा कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन नाका अशें रेजोल्युशन घेतलेलें आनी खंय तरी हें रेजोल्युशन घेवन आतां परत आयज ग्रामसभेक जेन्ना लोकांनी विचारलें जाल्यार खंय तरी हें जें रेजोल्युशन आसा हें गव्हर्मेंट ऑफिसांनी सेक्रेटरी जें पावोवपाक जाय आसलेलें फॉरवर्ड करपाक जाय आसलें तें केलें ना त्या खातीर लोक खंय ते संतापले आनी लोकांनी बोवाळ करून ही जी ग्रामसभा आसा ही मदींच थांबयल्ली आनी पळोवपाक गेले जाल्यार जे हांगचे लोक आसा शेळवणचे तेणी स्पेशली जे निलेश काब्राल आसा तांकां मेळोन हेजे पयलीं कांय दीस पयलीं मेमोरेंडम दिल्लें की तांकां खंय तरी शेळवणा ह्या भागांक तांकां ते ओवरब्रीज जावपा आसा जेटी जावपा आसा कोळसो थंय ट्रान्सपोर्टेशन तें तांकां नाका तांकां शेळवणा ह्या भागांक कोळसो नाका अशें तेणी आपलें जें डिमांड आसा हें मांडलेलें आनी पळयलें जाल्यार आयज ग्रामसभेक खंय तरी हें जें तेणी लास्ट इयर जें रेजोल्युशन घेतलेली तेच रेजोल्युशनाची सेक्रेटरी फॉरवर्ड करपाक जाय आसली ती केली ना आतां खंय तरी तेंचे भितर मायुसी आसा आनी खंय तरी तेंचे संशय आसा पंचायती खंय तरी पंचायत हो जो कोळसो आसा जो हाडपाक हांगा ट्रान्सपोर्टेशन तांकां हेल्प करता अशें तांकां दिसना कारण आतां सेक्रेटरीन समज फॉरवर्ड केलें नासलें जाल्यार पंचांनी खंय तरी सेक्रेटरीक याद करून दिवपाक जाय आसलेली पूण अशें हांगा कांय जालें ना सो सद्या तरी ही जी ग्रामसभा आसा ही लोकांनी थांबयल्ली आसा पूण लोकांचो भितर एक निदार आसा की ते कितेंय जालें जाल्यार शेळवण्या भागांक ते कोळसो हाडपाक दिवपाना तांकां कोळसो नाका. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. कितें जालें जाणा जी लास्ट इयर हांगा स्पेशल ग्रामसभा जाल्ली की कोळसो नाका म्हणून रिजोल्युशन घेवपाक एक वर्स जालें पंचायत सेक्रेटरीन अजून पर्यंत रिजोल्युशन बाकी डिपार्टमेंटांनी फॉरवर्ड केलें ना. आमी एक रिजोल्युशन घेतलें की हांगा कोळसो नाका म्हणून आतां हेगे रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही आनी क्वेश्चन विचारल्यार तो कांय रिप्लाय दिवपाक तयार ना सो हो प्रॉब्लेम जालो सो ताका लागून लोकांनी मागीर बोवाळ मारून ग्रामसभा हांगा बंद करया म्हणपाक सो प्रॉब्लेम असो जाला हांगा. दुसरें हांगा कितें चल्लां की सेक्रेटरीन लोकांनी आतां लेटर्स घेवपाचें बंद केलां. तो म्हणटा आज अनाउन्समेंट मारल्यार 2 दिसां भितर लेटर दिया म्हणटा तो पूण पंचायत राज एक्टा भितर अशें कांय प्रोविजन कांय आमकां मेळना. जेन्ना आमी वाचलें तेन्ना कळ्ळें की तुमी केन्ना दिवपाक जाय टायम लिमीट ना म्हणून. आतां डायरेक्टली सरपंचान म्हणजे आरोप घातलो की फॅरीस कितें तरी आर्ग्युमेंट करून सगळे डॉक्युमेंट दिले आनी कितें आसा ते सगळे त्या एंटिटीज गेले पूण आतां कितें जाल्लें आहा जेन्ना पंचायती कितें जाता ते पंचायती ते आमकां 4 दीस पयलीं मागता कितें डॉक्युमेंट जाय रिटर्न कितें दितलें जाल्यार आमी तांकां 4 दीस पयलीं दिवन आयज तेज्यान खरें तुमी दिल्या वो कितें केल्या म्हणटा तेजें आन्सर दिवपाक जालें ना आनी ह्या खातीर लोक तुगेलो एग्रेसीव जालो. म्हाजे पाळी कितें आयलें आयज गोंयकार अशी न्हू तेज्या उठान गेले कित्याक आयज आसोल्डा पंचायती व्हडली ग्रामसभा आसली तातूंत एक प्रश्न मांडलो एकट्यान जी दिनार तारखेला ती आमी जेटी परमिशन दिल्लें 2021 ते रिवोक केलें वो ना तें असो प्रश्न गेलो तेन्ना आमी कितें सांगलें ते आमची एक वर्स पयलीं 2023 एक तेमीच एक जाहीर सभा घेतली रिगार्डींग तो स्पेशल ग्रामसभा केल्ली तेतून ती रिवोक कर म्हणून सांगली आनी तेन्ना आमचे सेक्रेटरीन ते मातशें कितें सगळे आमी पुरावे धाडले रिवोक केलें नॉलेज वायट जालें म्हणून अशें तेणी म्हाका म्हणलें जालें म्हणटरीच हेतून जे आतां जे केसीत इनवॉल्व जाली तो आमचो सरपंच आतां मनोज वाठाराचो तो आसलो आनी एक फेलिक्स म्हणून ताणें सगळे पुरावे RTI मागून व्हेले की आमी ती रिवोक केली अशें म्हणलें रेग्युलेशन बरयल्लें आहा पूण ती रिवोक केली की म्हाका कशें एक्झिक्यूट खबर ना. तो आतां 1.5 वर्सान जवळ जवळ 1 वर्स मायजूय आनी विचारता आयची तुमी रेजोल्युशन करून धाडलें तें धाडूनच ते सगळे आतां हेतून स्टेटस को उरली न्हू एनजीटीन गेले न्हू ते सगळे आनी कशें जातलें तें ना ते ग्रामसभे रेजोल्युशन घेतले ते मूव केले तुमी केले तुमी ना म्हणले न्हू ना ना म्हणले ग्रामसभे ना म्हणले ना रे कितें जालें तें दोगांनी ना म्हणलो ना म्हणा तुमी
Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.